license are a part of everybody's life, a day's life where we need to have rules and regulation which is governed by the body. But unfortunately, in today's driving licenses that has been given by the institutes where driving licenses are taken, they are not being taught properly exactly how to protect your licenses in the first 1 year to 1.5 year of your drive-ins. I urge the RTOs and the police to look into this matter at your level, so that the departments who are handling transport in the licensing for the driving vehicles and all are also to be put into task, because they just give licenses and they just teach the people without having formal training of licenses. Normally we see a lot of accidents every time when I pass on the road. Negligence in driving, especially a lot of children at this age are out with the electric bicycles and scooters, which has very less record of what licenses and the RTOs. करून अशें कांय फायदोच ना, कित्याक मेनली आतांचे जे भुरगे पळय तेंचे कडेन थोड्यां कडेन चडशी लायसनात ना. जे आवय बापूय कोणाची काडून दिता पळय ती भुरगे विथ लायसन चलयता. पूण तितूनय अशें आहा की हांव RTO कडेन एक रिक्वेस्ट करता की बाबा त्या भुरग्यांचे सारके आटको मारून तो भुरगो सारको गाडी चलयतलो काय ना चलयतलो हे पळोवन तांकां लायसनां दिवची. कित्याक मेन आतांचे भुरगे कितें आहा, लायसन इश्यू सुद्दां जाल्यार भुरग्यांक सारकी गाडी चलोवंक कळना. खंयी ओवरटेक करतले, स्पीड आपली पळोवचे ना, फुडल्यान कोण आसा जाणटो कितें आहा तें पळयना, कट मारतले चल्ले. न्यू एक्सिडेंट जातात ते सगळे एक्सिडेंट जातात, तितून भुरग्यांकूच ब्लेम करपाक शकता आमी? ना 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 ना, भुरग्यांक हितून ब्लेम करूंक शकना. आतां कितें आहा, भुरग्यांचेच एक्सिडंट जाता हे ना, व्हडल्यांचे एक्सिडंट जाता. मेन रिजन आहा रस्ते. रस्त्यार वयता थंय तुमी पळोवंक शकता खड्डेच पडलेले आहा. सो मातसो चलयता जर कोण फुडें रावलो, ब्रेक मारलो जाल्यार सुद्दां सेल्फ एक्सिडंट जाता. आनी मेनली कितें आहा, जेन्ना गाडी स्पिडीन वयता, खड्डे तेन्ना तुका दिसना, तेन्ना तूं जो ब्रेक मारता सडनली तितून तूं स्कीड जावन दुसऱ्याचेरूय मारता, नाल्यार फ्रंटली कितें करता, खड्ड्याक लागून थोडे भायर काडटा गाडी, थंयसरूय एक्सिडंट जाता. सो हितून भुरग्यांक ब्लेम करूंक शकना. तुजी व्यूज कितें आसा भुरग्यांक खातीर एक्सिडेंट कमी जावचे खातीर? मेनली व्यू म्हणटा अशें ते भुरग्यांनी जाता इतको सेफली चलोवची. कित्याक पळय, तुमी मजेत तुमच्या चलयता, पूण हितून त्रास तुमच्या आवय बापायक, फॅमिलीक. म्हाका दिसता आमचे भुरगे सगळेच भुरगे सारके चलयना न्हू. जायते आमचे भुरगे बरे सुसेगाद चलयतात, पूण थोडे भुरगे तांचे स्कुटरीन हातींनी पडल्यो की ना ते जायते फास्ट चलयता, रफ चलयता, आनी मोबायल तांकां सारकोच वायट लायता. मोबायलाचेर वयता आनी तांकां खबर आसना पूण खंय पावता, कितें करता, कशें चलयता पळय ते. पूण सगळ्याच भुरगे हांव तशें म्हणिना, जायते भुरगे बरे भाशेन चलयता, पूण दुसरे फाटल्यान येवन तांकां मारता आनी उडयता. ट्रॅफीक रूल सारके कोणूच फॉलो करिना. थोडे ट्रॅफीक रूल फॉलो करता, पूण दुसरे येवन तांकां मारता आनी उडयता आनी एक्सिडेंट करून जायत्या जाणांचो जीव घेवन काडटा. अदीक करून हे आमचे ट्युरिस्ट लोक जे भाड्याच्यो गाडयो घेतात तांकां खबरच आसना खंयच्यान चलोवपाचें, खंयच्यान ओवरटेक करपाचें, खंयसर क्रॉसींग करपाचें, कशें खंयच्यान हाडपाचें पळय तें तांकां कांय खबर आसना. हें कारण मेन म्हणटा तें तांची दुसऱ्यांक एक्सिडंट करून, दुसऱ्यांक जखमी करून आनी जायते असले त्रास जाता. पूण आमचे भुरगे जायते वायट हितून चलयता, अदीक करून मोबायलाचेर रावन मोबायलाचेर उलयता आनी ताका सारकें चलय नासतना हे सायडीक ते सायडीक काडटा, दुसऱ्यांक ओवरटेक करता.